नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयता आणि आयज न्ही हांव तुमकां मस्काची भाजी करून दाखयता। सिंपल सादी रेसिपी पण टेस्टीक मस्त सारकी। आता हांवें कितें केलां, कायल दवरले आणि तेल भितर घातला। आता ताका फोडणी दिवया, जिरे आणि सासवां। आणि आता ही तडतडली। आता भितर न्ही कांदो आणि हिरवी मिरची घालता आणि कांदो मातसो म्हणजे ओनियन मातसो चडूच घेवप। हांवें मोठेशे 1.5 घेतला म्हणजे 1.5 घेतला। कित्याक हे पळय सांगो ह्यो हांवें वयले साली काडल्या, बरे बारीक नाजूक कुडके सारके केल्या आणि ते धुवन बीन आता हे पळय दवरले, बरे बारीक बारीकूच केले पळय कुडके। आता हे चड ब्रावन करप ना, मातशे ते पळया मातसो बावल्या भशेन जालो कांदो। आता हांव भितर कितें करता, इल्लेशे टमाट घालता, अर्दे टमाट घातले। तेका 1 मिनिट मातशें आसूनी। आणि आता हे पळय भितर घालता हो सांगो। खूब सांगो बीन हाडल्यो घरान की कितें करूया अशें दिसता न्ही, तेन्ना ही एक रेसिपी करूं येता। आता हातून इल्लेशें गरम उदक घालता आणि धापून दवरता, म्हणजे बरें ती शिजोनी मातशें। आता हातून उदक घालता, थोडेच घालता म्हणजे आमकां शिजपा पुरते ते। आणि आता बरी धापून दवरुया। हे पळया, आता एक 10 मिनटां जाली हेका। आता इल्लेशें उदक आसा, हे पळय। आता भितर न्ही आमी मीठ घालुया, चवीनुसार आपल्याक कमी जादा जाय तशें घाला। आणि हांव भितर न्ही इल्लोसो हे पळय गाजर किसला तो घालता। म्हणजे गाजरूय आमच्या पोटान वयतलो न्ही। आणि आता हे मिक्स करता। 1 पिंच साखर तुमकां जाय जर घातल्यार जाता। आता हे बरे शिजोनी मातशांनी। हे पळय, आता ही भाजी बरी शिजली, म्हणजे सांगो बऱ्यो शिजल्यो आणि गाजरूय आमचो शिजलो घातलेलो तो। आता आमी भितर न्ही सोय घालुया। आणि बरो धवळुया आणि कितें करूया, आणि 1-2 मिनटां अशीच दवरुया। हे पळया उदक भितरले हे जाले न्ही। आता परत बारीक गॅस करूया आणि दवरुया, म्हणजे सोयेची टेस्ट येतली बरी भाजयेक। आणि अशी रेडी जाली भाजी। अशीच तुम्ही करा। त्याचबरोबर म्हाका लाईक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करा। आणि अशी भाजी आरोग्याकूय बरी, ती मुद्दाम करून खावन पळया। आणि आता तुम्ही म्हजो व्हिडिओ पळयता न्ही, आता पळयता आणि मागीर पळयता, तांकां मनापासून सांगता थँक्यू। आणि खरेंच तुमचे देव बरें करूं।